आयच्या रामाक लागून आम्ही सगळे एकठांय जाले आयज गोंयकार एकठांय जालो कित्याक रामाचेर हल्लो जालो म्हणून एक एक्टिविस्टाचेर हल्लो जालो म्हणून एक आमच्या लिडराचेर हल्लो जालो म्हणून आज रामाकूच लागून आमी एकठांय जाले काय की हेच्या पयले आमचे कोणाचेर अटॅक जावंक ना आनी हेच्या पयले केन्नाच गुंडागिरी जावंक ना 2014 जेन्ना या फोटिंग आश्वासन दिवन लिडरान आमची फोटिंगपणान हे मुकूट जिखून घेतलो तेन्नासून हे फोटिंगपण चालू आहा आनी तेन्नासून हे गुंडराज चालू जाला आनी हेंकां निवडून हाडपाक सत्तेर हाडपाक जे पळय अडानी जिंदाल आनी अंबानी तांकां 1000 कोटीचे वयर मोडून हे गुंडराज तयार केला आमचे देश बरबाद करपाक तेन्नासून हे गुंडराज चालू जाला आयज रामा कडेन केलो फाल्यां म्हाका अटॅक करतले तुमची घराचेर कोणाचेरूय अटॅक जातलो आयज आमी गोंयकार न्हिदोन रावल्या आनी आयज गोंयकार न्हिदोन रावल्यात म्हणून आमचेर अटॅक जाता तर मागता सगळे काय जागे जायत आनी भायर सरत कित्याक वेळ असलो पावलेलो आसा आयज भैया सरपंच जातात लांबाणी सरपंच जातात आनी समज एक ग्राम सभा आपयली आनी ग्राम सभेन या सरपंचान कोंकणी उलोवपाक कळना जाल्यार आमी शिकची पडली तांची भाशा ती युपीची भाशा कोणती ती हांव नको पण लांबाणची भाशा कन्नड आनी जायते भाशेचे भाशा आसात समज गोंयांत रावून आमकां तेंची भास शिकची पडटली तेंची भास उलोवची पडटली जाल्यार आमचे गोंय ह्या मंत्र्यांनी घाटार घातलेले आसा हेचेर आमी निशेध मागतात आनी आमचो आवाज हेच्या मुखार उबारूंक जावो म्हाका कित्याक पडला म्हणून आमी घरांत रावचे न्हय आयज एक समज मंत्री एक समज जज आपलो कायदो करता न्याय सारको दिता लोकांक जाल्यार तेका रोखडोच मंत्र्याचो दबाव येता बाबा हेका भितोडूंक जाय हेका सोडूंक जाय जाल्यार एक जजाक आपले सारको न्याय घेवपाक मेळना ही गुंडागिरी काबार जावपाक जाय नाजाल्यार त्या जजाक भिरांत आसता की आपल्याक ट्रान्सफर करतले ना आपल्याक नाटक करतले म्हणून ही गुंडागिरी काबार जावपाक जाय ती सेंट्रलाक चलची चालू जाल्या कित्याक जेन्ना आमचो सरकारच गुलाम जावन आसा ह्या अडानी अंबानी यांचो जाल्यार ह्या सरकाराक आयकोचें पडटा आनी तांकां जाय तशें ते सरकार चलयतात आनी आमच्या पोरजेक पांया खाला दवरतात जेन्ना एक पुलीस आपलो कायदो करता आनी न्याय सारको करता सारकी कामां करता चुकलोल्याक पनिशमेंट दिता तेन्ना रोखडोच आमदाराचो आनी मंत्र्याचो फोन येता आनी तेका दबावान तेका सोडचो पडटा आनी बरे मनशाक भितर घालतात हे काबार जावपाक जाय ही गुंडागिरी काबार जावपाक जाय आयज आमचे मिडिया भाव पयलींची जे मिडिया आसताली ती आतां ना आतां भिरांतीन बीजेपीचे कांयच वोट सोदना बीजेपीचे जो ऑपोजिशन जे पळय कितें करीत तेंचो रोखडोच दुसऱ्या दिसा पेपराचेर व्हडलो स्टेटमेंट येता हेंकां भिवन दवरलेले आसात ह्या बीजेपी पक्षान सोकले जे पळय बरो वाद करतात तेंकां भिवन दवरलेले आसात नाजाल्यार तेंकां नाटक केलेले आसात कित्याक ही गुंडागिरी तेंची 2014 आमच्या भारत देशांत जाल्या आनी हेच्या पयल्या गुजरात गांवांत जाताली गुजरात शारांत जाताली कितलेशे लोकांक आमचे मुस्लीम भावांक तेणी मारलेले आसात कित्याक आमी आयज ह्या फोटिंग आश्वासनाक ह्या फोटिंग करूंक ह्या सत्तेर बसयला आमचे राज चलोवपाक आमचे देश चलोवपाक आयज हो एक कंट्री वयता कोणाचे बिझनेस वाडयता कोणाची इकॉनॉमी वाडयता आमी समजवतात आमचे अर्थ बघताय ते समजतात की आमचो माई बाप आमच्या बसाक लागून कंट्री भोंवता म्हणून ना म्हज्या भावनो ना म्हज्या इश्टांनो हो भोंवता फकत ह्या अडानीक लागून जेन्ना आमचो प्रायम मिनिस्टर एक कंट्रीन भोंवता त्या दिवशन एक म्हयन्याच्या 2 म्हयन्यान अडानीचो प्लान ना अडानीचो बिझनेस चालू जाता हे सगळे फोटिंग मंत्री ह्या बीजेपी पक्षाचे तो 2027 बगलेक पावलेलो आसा हांव रिक्वेस्ट करतलो जेन्ना आमचे फिदोल भाई इतलो वाव करता आमच्या गोंया पासून आमी सगळ्यांनी मुखार सरून तेका तेको दिवपाक जाय तेका फुलोवपाक जाय ह्या म्हाजोड्या कॉन्स्टिट्युन्सीन नुवे लागता आसता नुवे कॉन्स्टिट्युन्सीन तेका बुजोवपाक कित्याक त्या जाणट्याक आमी हाडून पळयलो काँग्रेस पक्षाक तो निवडून येयलो आनी काँग्रेस उडकी मारली अशें जावंक जायना तर मागता सगळे ताई आमी एकवटान रावया जावया आमी राम जावया आमी जेजू क्रिस्त जावया आमी अल्लाह आनी युनायटेड रावन आमचे गोंय सांबाळया
जय हिंद, जय गोवा, जय